भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळार त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया वा कणया दिनवासया कित्याक बो आपुरबायचो दीस ताणें आमकां फोव केला. हप्त्याचो पयलो दीस आज ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा आमी जेजूक अर्घ दिवया वा कणया दिनवासया. लूक चॅप्टर 7 वर्स 11. हाचे उपरांत जेजू नाईन नांवाच्या एका शाराक गेलो. ताचे शीस आनी व्हड एक लोकां जमोय ताच्या सांगाता गेलो. शाराच्या दारवाट्यासर शिपावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हूण भायर व्हरतले. मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत. मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत. ती एक विधव शहरांतल्या लोकांचो व्हड एक जमो तिच्या सांगाता आसलो. सोम्यान तिका पळयतास ताचे काळीज कणवाळ्यान भरले. ताचे काळीज कणवाळ्यान भरले. ती जावं विधव तिका आसलो एकच पूत आनी सगळो लोक तिच्या फाटल्यान आसलो आनी मरणाची रीत करूंक मरण घेवन वेता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू सगळे लोक रडटाली. ह्या आवयक आसलो एकच पूत. घोव पयले सरला भायर पडला मेला. आसलो एकच पूत तोय मेलो. तिचे काळीज फापसाला. ती दुकानी रडटाली जावं फुरो. तिका बुजोवन कितलो लोक चिंताली जाल्यार तिका कोणाची बुजवण तिका लागनातली. कित्याक कोणूच ना तिच्या मुखारी ना तिच्या पाठी कोणूच ना. कोणूच नातल्यांचो आधार जावन आसा जेजू. हालेलुया हालेलुया. कोणूच नातल्यांचो आसरो जावन आसा जेजू. कोणूच नातल्यांचो आधार जावन आसा जेजू. दोळ्यांतले दुकां पुसून काडचे जेजून मात्र शिवाय म्हज्या मोगाचे न्हू आनी कोणूच न्हय. कित्याक की हांगा पळया विधव ती रडटाली लोकी रडटालो. कित्याक एकलोच पूत तिका आसलो. तांकां पळोवन सोम्यान तिका पळयतास सोम्याचे काळीज कणवाळ्ळे. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू काकूदार देव म्हणटा ताका काकूदार जेजू सडवंत जीवदातर तो. ती रडटा आसतना लोकांक पळयता आसतना लोकांक पळयता आसतना जेजूचे काळीज कणवाळ्ळे आनी जेजू कितें म्हणटा बाये रडा नाका. काळीज कणवाळ्ळें भरलें रडा नाका म्हणलो तिका. कित्याक तिका म्हणलो रडा नाका तूं रडा नाका. रडा नाका मात म्हूण भुसोन जेजू शांत रावना आनी म्हणटा की पळया आनी मुखार सन तुंबाक ताणें हात लायलो आनी खांदेली थंयच उबे रावले. तवळ जेजून म्हणलें तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ
तवळ मेल्लो उठून बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताच्या आवयच्या अधीन केलो. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें मेल्ल्या तरणाट्याक जेजून उठोवन आनी तरणाट्याक आवयच्या हातान जेजून केलो. कित्याक तिच्या दोळांतली दुकां हमेशा खातीर जेजून पुसून काडली. ह्या सकाळीच्या वेळार तोच जेजू आमच्या सांगात आसा. आज म्हजी आनी तुजी दुकां पुसून काडचो जेजू आमच्या मदें आसा. आज आमचे सगळे उण्यापण जाणा आसतो जेजू आज आमचे उण्यापण पयस करूंक आमच्या मदें आसा. आज ते जेजूचे सांगात आमी रावया. म्हज्या मोगाचें त्या स्त्रियेचे जिवीत पळोवन तिच्या दोळांतली दुकां पळोवन जेजूचे काळेस कणवाळ्ळे. ह्या सकाळीच्या वेळार आमचे कश्ट, आमची पिडा, आमची अस्कतकाय, आमचे असमाधान जावफ्रो खंय आमी पडल्या जावफ्रो आज आमकां पळोवन ताचे काळेस कणवळून आसा. आनी तोच जेजू आमकां आज उखलतलो आनी म्हणटालो आनी रडा नाका, घे जड एकले. आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी ते जेजूक अर्घा दिवया. ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया, ताका आमी स्तुती करया. जेजू म्हजें तें आनी हांव ताचें तें आनी म्हाका कांय उणें ना. त्या स्त्रियेक जेजून आपल्या पुताक दिलो. तशेंच आज तोच जेजू आमच्या जणेकाची गरजू जाणा जावन आमच्या दोळांतल्या दुखाचो पुसून काडटा. सांगाता म्हणया वेळार आमी जणेक आनी हांव ताचें तें आनी म्हाका कांय उणें ना. जेजू म्हाका जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेना हांव ताचें. जेजू म्हजें तें आनी हांव ताचें थंय. जेजू म्हजें थंय आनी हांव ताचें थंय. आनी म्हाका ना कांय उणें. म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेना हांव ताचें. परत एवढें म्हणे जेजू म्हजें थंय. जेजू म्हजें थंय आनी हांव ताचें थंय. आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेना हांव ताचें विणे. ताच्या विणे आमच्या जियोंक जायना. आमच्या मोगाचेर जेजूक आज आमी घट्ट धरया. जेजू सांगात आमी रावया. कित्याक जेन्ना ह्या विधव स्त्रियेच्या दोळांतली दुकां पळोवन आपल्या पुताक जिवंत उठयलो जेजू आज आमच्या सांगात आसा. आज तोच जेजू आमच्या जिवितान महात कार्य करतलो. ही दोन टेस्टमनी आपुरबायन आयकून ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांव सिसिलिया कुमटावन फाटल्या थोड्या दिसां तावन आमच्या घरांत टेन्शन आसलें. म्हज्या धुवेक दोळ्याचे प्रॉब्लम आसले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज करून सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सिराक 38:9, साम 121:7, साम 27:1 आनी आयसाया 41:10 दिलें. आमी भावार्थान मागतल्या डॉक्टरा लागीं टेस्टाक गेले. त्या दाळा कांय प्रॉब्लम ना म्हणून सांगलें. इतलें व्हड आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण म्हणटा. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव ऑजवर्ल्ड. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशें येता. कोरोना येवच्या पयलें 1-3 म्हयन्या पयलें हांव भायल्या गांवांत काम करनासलो. थंय आमचे कंपनी बंद जाल्ल्यान म्हाका पाटयेचें पडलें आनी घेवन हांव गांवांत मस्त 4-5 म्हयने रावल्लो. मागीर ताचे उपरांत कोरोना आयिल्ल्यान म्हाका खंयच्याय ती काम मेळ्ळें ना. तशें हांव म्हजें तें एक ओन वेहिकल हांव चलोवनासलो. तशें 2 वर्सां हांव तेंत काम करन म्हजो दिसपडटो ग्रास हांव जोडनासलो. मागीर एक दीस म्हज्या मेवण्यान म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक दिलें आनी हांव आनी म्हजी पतीण आमी दोगांय दनपारां सांगाता बसून तें मागणें करनासलेलें हांव. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका सा पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 3 ओळ 12 रिपीट करूंक सांगलें. आमी सकाळींच्या मागण्यान आनी रातीच्या तेर्सांत सदां तें रिपीट करनच आसलें हांव. आनी ताचे उपरांत आमच्या जिणयेंत अजेपां घडोवंक सुरू जालीं. पयलें म्हज्या दोगांय दुवांक एमेझॉनान काम मेळ्ळें, वर्क फ्रॉम होम. आनी म्हाका थोड्याच तेंपा पयलें हांव 11 वर्सां पयलें काम करनासल्या म्हज्या अबुधाबी कंपनींतावन म्हाका GMचे कॉल आयले
आनी ताणें तुका एक पोस्ट एग्जिस्ट आसा, तूं येताय जाल्यार आमी तुका विजा प्रोसेस करता म्हूण सांगलें. आनी हांवें येस म्हूण तांकां मॅसेज घाली आनी विदीन 2 मंथ्सा भितर म्हाका टिकेट येयली, विजा येयली आनी आतां हांव अबुधाबी येवन काम करना आसा. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी सगळ्यां काळजांत हांव अर्गां दिता. आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देवाची विस्तार आशिर्वादां देंवोन दी म्हूण आमी मागता. आनी तांच्या मिशनरी पयणांत तांकां आनीकय जैत लाबोन दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. सांगात म्हळ्यार 5 प्रॉमिसेस आमी वडा तळ्यान सकाळच्या उच्चारयानी म्हणया. साम चॅप्टर 120 वर्स 1. म्हज्या अंताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. साम चॅप्टर 32 वर्स 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणा भियेतऱ्यांची दया करता. साम चॅप्टर 119 वर्स 133. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजेर जैत वरिना जावं. साम चॅप्टर 84 वर्स 9. देवा आमच्या डालीचे नदर घाल, तुझ्या अभिषिक्ताचे मुखामोळ पळय. परत एक टेस्टमनी ऐकूया आनी त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. अर्गां तुका जेजू, ओगळाप तुका जेजू. हालेलुया. म्हजें नांव सुनील उजिरेतावन. देवान म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर घाल्ल्या सर आशिर्वादां खातीर अर्गां दिवन साक्ष दिवंक हांव भोव व्हड संतोश पावतां. म्हज्या 20 वर्सां प्रायेच्या धुवेक मासीक स्रावाचे समस्या आसले. डॉक्टर लागीं गेले तवळ ताणें स्कॅनिंग करतना युटेरसांत सिस्ट आसा म्हूण सांगलें आनी 3 म्हयने वकात करूंक सांगलें. 3 म्हयन्यां उपरांत परत स्कॅनिंग करतना तें सिस्ट कंप्लिटली नपयस जालां. ह्या खातीर हांव देवाक काळजांत जावन अर्गां दितां. तशेंच आमी नव्यान घेतिल्ल्या एका जाग्याचें सर डॉक्युमेंट्स आनी तशेंच त्या जाग्यार घर बांदूंक आमकां गरज आसचीं सर पेपरां बऱ्या तरान मेळच्या पासत हांव मागोन आसलो. आनी देवान सर डॉक्युमेंट्स कितेंच आडखळ नासतना, समस्या नासतना बऱ्या तरान आमकां ती मेळाशीं केल्यांत. ह्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, ओगळाप तुका जेजू. आनी तशेंच म्हज्या जिवितांत देवान केल्ल्या इतर सर उपकारां खातीर हांव अर्गां दितां. तशेंच हें मागणें भोव अपुरब्यान चलोवन व्हरच्या आनी देवाच्या उतरांची सकत कितें म्हूण जाणा जावंक कारण जाल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाच्या जन एकल्या संद्यांचेर हांव देवाची दराळ आशिर्वादां मागतां. आनी ह्यो मिसांव वावर यशस्वी रितीन बऱ्या तरान मुंदरसून व्हरूंक तांकां देवाचो आदार सदांच मेळोन दी म्हणून मागतां. ह्या मागण्या वरवीं म्हज्या जिवितांत जायती बदलावण जाल्या. ह्या खातीर देवाक जावं अर्गां, मान आनी महिमा. हालेलुया, हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार मोठो नियाळ आमी करया. तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 5. तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 5. तोबीत आपल्या पुता तोबी आसा वो आपुरबायन बुधबाळ सांगता. ही बुधबाळ एक घडीभर आमी आयकोव्या. कित्याक म्हळ्यार आमी आद्वेंताच्या काळार आसा. आमी आद्वेंताच्या काळार आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां इल्ली गरज. कित्याक म्हळ्यार हर एका दिसा आमी देवाच्या उतरा द्वारे आमचें जिवीत बदलून सुम्या सांगता आमी एक जावन रावूंक जाय. पळया, म्हज्या पुता तुज्या सर्व दिसांनी सर्वेस्परा विस्वासी राव. कित्याक म्हणटा परतून सांगता म्हणया आमी, म्हज्या पुता तुज्या सर्व दिसांनी सर्वेस्परा विश्वासी राव. कोणाक विश्वासी राव? सर्वेस्परा. केदळा सर्व दिसांनी, सर्व दिसांनी, सर्व दिसांनी. हर एका सकाळच्या वेळार आमी नियाळूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या पुता तुज्या सर्व दिसांनी, आमच्या सर्व दिसांनी सर्वेस्पराक विश्वासी रावूंक जाय. अविश्वासी न्हय, विश्वासी रावया. कित्याक तो विश्वासी जावन आसा. आमी ताची भुरगीं. आज आमी विश्वासी रावूंक जाय. आमकां जाय जाल्या वेळार मात्र मागणें करचें. इल्ले प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक करी मागीर आमच्याच वाटे चलोवन वयचें न्हय म्हज्या मोगाचें. कित्याक म्हळ्यार आमी बरेंपण घडोवन दी ना घडोवन दी. कित्याक
आमकां रस्तो एकलो रचणार आसा. आमी हो संवसार सोडूंक आनी ताच्यात सांगात वचूंक आसा, ताच्यात लागीं रावूंक आसा. त्या खातीर हर एक वेळा आमी ताच्यात विस्वासी रावया, ताच्यात एक जावन रावया. कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमकां प्रॉब्लम आसता वेळार मात्र मागणें उरता. इवन मिसाक वयचें जावन दी, इवन डेली मिसाक वता हांव आयतारचे, म्हणजे एक फावटी आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जावंक आनी मागीर आमी पुरा उणें करूंक सुरू करता. ना, हर एक वेळा आमच्या जिविताच्या हर एक दिसांनी आमी ताका विस्वासी रावया, ताचे थंय एक जावन रावया, ताचेर दिश्ट लावन रावया. कित्याक आमकां चलोवचें ताणेंच जावन आसा, आमकां हर एका वेळा आदार दिवचे ताणें जावन आसा. ह्या सकाळच्या आमच्या मुतींत आयच्या दिसा उडास दवरूंक जाय. आज विशेष रितीन सोमाराच्या दिसा, हप्त्याच्या पयल्या दिसा आमी उडास सगळो हप्तो तो चलोवन व्हरता, सगळो हप्तो तो आमकां राखता. ताच्या भायर दुसऱ्या कोणाच्यानच जायना, तोच आमचो थीर आदार जावन आसा. परत म्हणटा पळया विस्वासीराव, पाताक करिनाशे आनी ताच्या आदेशाचे उल्लंघन करिनाशे 17 घे. परतून वाची आमी घडी बरं 5 वर्स वाची आमी. म्हज्या पुता, तुज्या सर दिसांनी सर्वेस्पराक विश्वासी राव, पाताक करिनाशे आनी ताच्या आदेशाचे उल्लंघन करिनाशे 17 घे. तुझ्या जिणेच्या सर दिसांनी बऱ्यो करण्यो कर, बऱ्यो करण्या. कित्याक म्हळ्यार आद्वेंताच्या वेळार बापूरबाईची आमकां एक गडीत हांगा तोबीत आपल्या पुता तोबियासाक म्हणटा. आज आमच्या जिणयेंती एक गडीभर हे उतार आमी आयकून घेवया. आनी कित्याक देवाचे उतार म्हणटा की प्रत्येक तितून तुज्या 17 घे, तुज्या जिणयेच्या सर दिसांनी बऱ्यो करण्यो कर आनी तिच्या वाटांनी चला नाका, अनितपण म्हणजे मोगाचे हेरांक वायट करचे, हेरां नागोवचे, हेरां दुखोवचे, आमी घेतले दिन आसतना रावचे. कितल्या फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी एक 5 वर्सां पयले कोणाचे पयशे घेतला जावं फ्रो, इवन खंयचे बिजनेस घाल, तो बिजनेस बुडोवन गेलो जाल्यार आतां आमचे तांक आसा, आमचे घर दरबारला सगळें आमचे तांक आसा, बट त्या मनशाचे पयशे बिलकुल दिवंक जायना. तो आजुनी रडोनूच आसा. आमी अनितपणान जिवंक नजो, कित्याक म्हळ्यार अनितीच्या वाटेर चलचे न्हय. आज देवाक मानतात ते आमी करूंक जाय. आमच्या आसल्यांत जे कितें आमी कोणाचे घेतलां तांचे देवे तांकां दिवया. आमच्या कश्टाच्या वेळार देव आमकां राखता आनी सांबाळटा, देव आमच्या सांगात आसता आनी तोच आमी कश्टान पडोवंक दिनासतना कश्टांत थावन तो देव आमकां निवारता. मुखार कित्याक तूं सता प्रमाणे चलशीत जाल्यार सर तुज्या कार्यांनी, तूं सता प्रमाणे चलशीत जाल्यार सत तुजे जिवितांत सताक तूं पयलो जगो दिते जाल्यार सत म्हणलो जेजू आसा सत वाट जिवीत, ते जेजूक पयलो जगो दी आनी ताच्या आदेश म्हण चलशी जाल्यार सर तुज्या कार्यांनी तूं सुफळ जातलोय. तूं कितें जातलोय? सुफळ जातलोय. सगळ्या आमच्या कार्यांनी ह्या सोमाराच्या दिसा आमी सुफळ जातल्या. आमी सुफळ जायचे जाल्यार आमी सताच्या वाट्यान चलोवंक जाय. सताच्या वाट्यान चलायचे जाल्यार सत वाट म्हणल्यार जिवीत म्हणल्यार जेजू सांगता आमी जिवंक जाय. तोच आमचो आसरो, तोच आमचो आदार, तोच आमचो सर्वस्व जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जो कोण सोम्यातेन जियेता, सोम्यातेन एक जावन रावता, वायटांत तो खंडीत जावन मेकळो जाता. आज ह्या सोमाराच्या दिसा आमी मागया, इतलेच आमी शिकया. आयच्या दिसा परतून 5वी वळी आमी कंटिन्यू सो म्हणचे वाचया. म्हज्या पुता, तुज्या सर दिसांनी सर्वेस्पराक विश्वासी रावंक जाय, पातक करिनाशे आनी ताच्या आदेशाचे उल्लंघन करिनाशे. 17 घे. पातकातून आज मेकळे जावंक जाय. दुसरो पॉइंट, तुज्या जिणेच्या सर दिसांनी बऱ्यो करण्यो कर. आज आमच्या जिणेच्या सर दिसांनी बऱ्यो करण्यो करूंक जाय. आनी अनितीच्या वाटांनी चला नाका. आनी चवथे अनितीच्या वाटेतर आमी पाटी येवंक जाय. कित्याक तूं सता प्रमाणे चलशी जाल्यार सर तुज्या कार्यांनी तूं सुफळ जातलोय. 5वे पॉइंट जावन आमी सता प्रमाणे चलोवंक जाय. आमी सुफळ जायचे जाल्यार हे 5 पावंडे आज आमच्या मोतींत आमी उडास दवरया. खंडीत जावन हे 5 पावंडे आमच्या मोतींत आसले वय जाल्यार 11ची वळी म्हणटा की तुमी सुफळ जातल्या, तुमी सुफळ जातल्या, तुमी सुफळ जातल्या. आज आमी सुफळ जायचे जाल्यार हे 5 पावंडे अपुरबायेन घरा आमी बाहेट करया, उडास करया. तोबिता आपल्या पुता तोबियासाक सांगले, खंडीत जावन तोबिया सुफळ जालो. आनी त्याच प्रमाणे आज आमी
सुफळ जाताले. एक घडी भर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी तेच गायन परत एक म्हणया जेजू मुझे ते कित्याक म्हळ्यार सुमे तुजे तर म्हाका मेकळे जावंक नाका. तूं म्हाका जाय जेजू. आज अनितपणांत वायटांत अनिस्काळपणांत सगळ्या मेळेपणांत आमकां सुटका लाभय. तुजे तर एक जावन रावो आनी तूंच म्हजी वाट सुफळ करतले जेजू म्हणून त्या सुम्याक गायन तरी मागया म्हणा. जेजू मुझे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेना हांव ताचे सगळे सांगात म्हणया आमी ह्या वेळार वगाळाची आज आम्ही तुझ्या हातान आमची जिवी समर्पण दिता जेजू. आणि म्हाका कांयच उणें ना जेजू. तूं म्हज्या सांगात रावूंक जाय जेजू. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ आयचो दीस म्हजो आशिर्वाद कर. हाता गेल्ले काम ते पोंता पळय बेसांवांनी भर. तुज्या कृपेन भर फळांत भर देण्यान भर म्हणून तुज्या लागीं आज परत परत मागता सुम्या. हय सुम्या जीव दिलो मोग तुजो करो. भूंय आकाशरू सोम्या भूंय आकाशरू मोग काळजांत पेटोवन आसो सासण पाजो करो. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आयच्या दिसा सोमाराच्या दिसा आज कितल्या लोकांनी फास्टिंग धरला. प्रत्येक तरां आज मागया मोठव्या रितीन मागया मोगाळा जेजू. आज ह्या उपास मागण्या भाग घेतला जण एकल्या बळ आशिर्वादीत कर जेजू. तुज्या पवित्र आत्म्यान जण एकल्यांक तूं भर सुम्या. ह्या उपास तांच्या मागण्या दोरी जण एकल्या संवसारांतल्या जण एकल्या बाबण आशिर्वादीत कर. पिडेतून वायटातून कश्टातून निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आज फास्टिंग केल्या जण एकल्या भाव भयणाक तसोच जेजू तुमकां आशिर्वादीत करून दी. तशेंच तुमच्या मुखार दवरता कित्याक म्हळ्यार आज तावन एक्झॅक्टली दनपार लायव्ह एक्झॅक्टली 3 काल कित्याक वेगी दवरलें म्हळ्यार काल टेस्टिमनी आसली. आज एक्झॅक्टली 3 सुरू करतले. दया करून वेळार जॉयन जाया. ह्या 20 आनी 6 दीस हे रितीर आपुरबायन आमी करया मागया. प्रत्येक तरान परत थंय तें लॉकडावन जावन आसा तसोच जेजू जण एकल्या राखून दी आनी सांबाळून दी म्हणून मागया. आमेन.